हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर. गोंयान खुबशे जाग्यार सरकाराचें अंडरग्रावंड केबिलंगाचें काम चालू आसा आनी खुबशे जाग्याचेर हेंच्यांनी फोडून दवरला आनी डांबरीकरण करूंक ना. पिलार ते करमळे वयता तो जो रोड आसा सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन हो फोडून उडयला आनी थंयसर येवपी वचपी लोकांक त्रास जाता. आतां थंय डांबरीकरण केन्ना करतले तें आमकां खबर ना. आतां पावस पडपाचो जालो, 2-3 फावटी पावस पडोनूय गेलो आनी ते होणके मातशे डीप कशे आसा जे जाग्यार टू व्हिलरवाले आहा ते बाबडे त्रासान पडटले आनी हे होणक्यांनी पडोन कोणाचो पांय मोडपाक शकता. फॅमिली जी ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन ट्रॅवल करता कितें बरें वायट जावपाक शकता. आनी हे जर सगळे असो अनर्थ जर घडलो जाल्यार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी गोवा गव्हर्मेंट घेता न्हू. कित्याक सांग, तुमी आतां हालींच हॉस्पिटलान एक भुरग्याचो पांय काडलो न्हू, ताका 25 लाख दिले म्हणून हांव कांय म्हणिना, पूण तेचो पांय काडून तेच्या लायफाचो मोल फक्त 25 लाख. अरे तेचे जर दोनूय पांय जर बरे आसलेले जाल्यार तो व्हडलो जावन डॉक्टर इंजिनियर कोणूय जावंक शकतालो आनी 25 लाखाकून मायज जोडपाक शकतालो. म्हटल्यार जेन्ना कोणाचें कितें वायट जातलें तेन्ना तुमी पयशे दिवन ते तुमी रिप्लेस करपाक सोदतले. आयज वयता थंयसर तुमी रस्ते फोडून थेयल्यात कितें खुबश्या जाग्यांचेर आनी खुबश्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी अशे रस्ते फोडून थेयल्यात. हे कित्याक जाता खबर आहा? तुमचें जें काम ऑक्टोबर-नोव्हेंबरान चालू जावपाक जाय न्हू, तें काम चालू जाता एप्रील म्हयन्यान. तें काम चालू जाता मार्च, एप्रील, मे म्हयन्यान आनी मागीर तें कंप्लीट जायना आनी मागीर तें अर्दवट उरता आनी तें अर्दवट उरल्या कारणान थंय डांबरीकरण जायना. आतां डांबर घातलें सुद्दां न्हू जाल्यार उरचें ना. कितें म्हटल्यार कितली थर्ड क्लास पॉलिसी ती विचार करा तुमची. कशें तुमच्या तोंडाचेर पाड पडला, कशी तुमच्या तोंडार वशाड पडल्या न्हू तेंच कळना. आनी आमी उलयले काय मागीर उलयले म्हणटात. आमी खंय डेव्हलपमेंटाक खंय आडवे येतात. कोण डेव्हलपमेंटाक आडवे येना रे. तुमी बरे भशेन जर डेव्हलपमेंट करशात न्हू कितें जाल्यार आमी बरें एप्रिशिएटूय करपाक जाणा, पूण तुमी एप्रिशिएट करपाचे लायकीचेच न्हू. कित्याक आयज अशें तुमी लोकांच्या जिवार उठलेले आसा, फॅमिली काबार करतले मरे. तुमच्या डेव्हलपमेंटाक अर्थ आसा रे, प्लॅनिंग आसा रे. फेब्रुवारी, मार्चान, एप्रिलान कोण कामां चालू करतात ती कामां पयलीं जावपाक जाय. टेंडरींग प्रोसेस जो आसा न्हू, तो टेंडरींग प्रोसेस जुलयान जावपाक जाय, ऑगस्ट सप्टेंबर म्हटल्यार कंप्लीट जावपाक जाय आनी ऑक्टोबरान काम स्टार्ट जावपाक जाय. जाल्यारूच ती कामां वेवस्थीत जातली आनी जाल्यारूच ती रस्त्याक डांबरीकरण सारकें जातलें. वास्को सगळें फोडून उडयलां तुमी आनी आतां डांबर घालतले आनी ते डांबर पयल्या पावसाक व्हांवून वयतले. गटाराची कामां अजून मेरेन कंप्लीट जायना. हें आमी विचारीत जाल्यार मागीर आमी वायट आनी तुमी म्हणटात की आमी डेव्हलपमेंट करतात, बायेच्या घोवाचें डेव्हलपमेंट करतात. हेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणूंक शकता? तुमी फोंडान घालपाक उठल्यात मरे लोकांक. कितें बरें करतात म्हाका सांग? पयशे मेळटात म्हणून कशेय वापरतात, कसोय तेंचो मिसयूज करतात. पयशे येयले हें काम करपाक जाय, तें काम करपाक जाय, पयशे येयले करून बॉब मारतात आनी मागीर खंयचो एक्टिविस्ट जर आडवो येयलो जाल्यार मागीर एक्टिविस्टांच्या नांवान शबय घालतात काम करपाक दिना म्हणून. कामां पयलीं तुमची रितीन करूंक शिका रे आनी तेच्या उपरांत मागीर लोकांचेर आरोप घालपाक शिका. कळ्ळें तुका? बेश्टें उलोवंक लावं नाका कोणाकूय. कितें आतां 15 दीस सुद्दां उरोंक ना, 8 दीस उरल्यात. आतां जून म्हयनो येता म्हणून जुनाच्या पयल्या येवकान पावस पडटलो. मागीर आतां पिलार टू करमळे जो रस्तो आहा न्हू, त्या लोकांनी कशें ट्रॅव्हल करपाचें ते हांव आतां तुमी म्हणटले ते कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या कोणाक टार्गेट करता ना, हांव सरकाराक टार्गेट करता. PWD मिनिस्टराक टार्गेट करता की तुमच्या चुकी खातीर सामान्य लोक जो आसा तो भोगतलो थाकतलो थंयसर. कोणूय त्या एक्सिडेंटान पडलो, मोडलो, मेलो जाल्यार त्या फॅमिलीक तो ना जातलो. सरकाराक फरक पडपाक ना. आमदाराक, मंत्र्यांक, कोणाक तुका फरक पडना. हे हितून फरक पडटा त्या फॅमिलीक. कितें आमी पळयलें तें कितें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार मरे असली नालायकपणाची कामां करूं नाका. बरी कामां करा. कळ्ळें तुका? आनी टायमाच्या पयलीं कामां करा. कितें पावसाच्या टायमाचेर ही कामां न्हू फोडाफोडी करपाची. फोडपाची ऑर्डर सुद्दां बंद करा म्हणून सांगलेलें. फोडप रस्त्याचेर बंद केल्लेलें आसा, ऑर्डर काडलेली आसा, तरी तुमी फोडीत आसा. कितें आतां फोडून भांगार सोदता तें आमकां खबर. कितें रे हे विचारीत जाल्यार मागीर शंकर बोळजी वायट. मागीर हांव डाकू कितें हें तुमकां विचारूंक जायना.